नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांपयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सगळे खात्याचे सचिव, IAS, IPS अधिकाऱ्यां वांगडा घेतली बसका. लोकांक टायमा भितर बरी सेवा दियात, प्रशासन लोकांक भिमुख करात, मुख्यमंत्र्याचे निर्देश. सरकारी आणि खासगी जाग्यांनी जाल्ली दोंगर कापणी, लँड फिलिंगाची म्हायती दिवपाक आता शेनवार आयतारूय तलाट्यांक करचें पडटलें काम. लँडस्लायड टाळपा खातीर राज्य आपत्ती वेवस्थापनाचो आदेश. सरकारा कडेन संख्या आसा मात ऑल इज नॉट वेल. भाजपाचो आमदार मायकल लोबोचो सरकाराक घरचो आहेर. विधेयकां फाटीं घेवची पडली ही खंय सरकाराचे नामुष्की. सभापती रमेश तवडकाराच्या नावान फटीची आयडी तयार करून व्हॉट्सॲपार पयशे मागपाची घडणूक उक्ताडार. तवडकारा कडल्यान काणकोण पुलिशेंत कागाळ नोंद. भुंयगत लायटीच्या केबलां खातीर रस्त्या कुशीक मारिल्ले दोबऱ्यात पडून 60 वर्सांचे जाणट्याक मरण. जांबोली मोल्यात दुर्दैवी घडणूक, थळावे चाळवले. 10 लाख भरपाय दिवपाक निमाणो कंत्राटदार तयार. गोंयभर पाळी पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराची पुण्यतिथी. मुख्यमंत्री आमदार मंत्र्यांची भाऊसाहेबाक आर्गां. आता पळयात खबरो विस्तारान. जनतेक गरजेच्यो सेवा वेळेत आनी योग्य तरेन दिवपा खातीर खात्यांनी आधुनीक पद्दत आपणावची अशे निर्देश मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान अधिकाऱ्यांक दिले. खात्याचे सचिव, IAS तशेंच IPS अधिकाऱ्यांची मुख्यमंत्र्यान सोमारा बसका घेतली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान गरजेच्या सेवांसयत मुळाव्या सुविधांचोय नियाळ घेतलो. प्रकल्प वेळार पुराय जावपा खातीर नव्यो आनी योग्य पद्दत आपणावपाची गरज आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यान अधिकाऱ्यांक सांगले. प्रकल्प पुराय जावपाक कळाव जालो जाल्यार खर्च वाडटा आनी ते खातीर योग्य पद्दत आपणावन हो खर्च कमी करून येणावळ वाडोवपाचेर खात्यांनी भर दिवचो असो सल्लो तांणी अधिकाऱ्यांक दिलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आयज सेक्रेटरिएटांत सगळे सेक्रेटरीक घेवन तशेंच IPS ऑफिसर्स तशेंच IAS ऑफिसर्स सगळ्यांक घेवन आयज बसका घेतली. ही बसका जाल्ली गोंयचे जे साधन सुविधा जे प्रकल्प आसात ते बेगीन करपाक, तशीच जी गोंयची येणावळ जी एकठांय करपाची आसा ती बेगीन एकठांय कर म्हणून ह्या बसकेन ठरलें. तशेंच जे कामगार आसात, जे सरकारी कर्मचारी आसात तेंचे मदीं एक खंय तरी शिस्त हाडपाक लागून ही बसका आशिल्ली. आनीक मेन म्हटल्यार तशेंच नरेंद्र मोदीचे जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे सरकारी प्रोजेक्ट्स आसात ते गोंयांत येवपाचे आसात, ताका लागून तेजी जी कामगिरी कसो आसा तेजो नियाळ मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हे बसकेक घेतलो. मेन म्हटल्यार ही बसका खंय 2 वरां चल्ली. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन नितीन बरोबर गौरीश गांवकर. आमचे कडेन 33 आमदारांचे संख्याबळ आसा, पूण तरी पडून ऑल इज नॉट वेल अशें कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो म्हणटा. विधानसभेत सरकाराक जायती विधेयकां फाटीं घेवची पडली. लोकांच्या हिता खातीर विधेयक हाडप गरजेचें आसा अशें म्हणीत मायकलान भाजप सरकाराक घरचो आहेर दिला. हे विशीं मुख्यमंत्री तशेंच राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडे कडेन चर्चा करतलो अशेंय मायकल म्हणटा. सभागृहान जी बिलां हाडटाय, लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन जी बिलां हाडटात ती बिलां चिंतून फूल थॉट प्रोसेस इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा, इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल, in the interest of the villages, the rural Goa and the urban Goa. So गोंया खातीर ती बिलां आनी इतकी बिलां, एक बिल विथड्रॉ केलें नो प्रॉब्लम, इतकी बिलां जेन्ना विथड्रॉ जाता तितून तेन्ना अशें दिसता की खंय तरी सारकें ना म्हणून ऑल इज नॉट वेल. आफ्टर हॅविंग 33 नंबर्स ऑल इज नॉट वेल कोणें म्हणूंक पडना. आमी सरकाराचे पक्षाचे आमदार आनी अशें दिसलें की इतकी बिलां हाडप, इतकी बिलां विथड्रॉ करप, बिलां हाडपाची आसली ती हाडूंक ना. सो दीस इज समथींग थोडी सिलेक्ट कमिटीक धाडली. समथींग वीच इज नॉट गॉन व्हेरी वेल अमंग द पीपल हू आर वॉचिंग द असेंब्ली लायव्ह एंड ऑल्सो पीपल हू हॅव रेड इट इन द न्यूज पेपर्स एंड पीपल हॅव आस्क्ड अस ऑल्सो. सो चर्चा जी आहा आमी अध्यक्षा वांगडा करतले. आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष सदानंद बाब तानावडे, तेजे भायर आमी CM वांगडाय करतले. सो इट्स नॉट दॅट यू हॅव द नंबर एंड यू कॅन डू वॉट एवर इट इज. म्हणजे बिल हाडप ऑर बिल फाटीं घेवप. पीपल, वी आर आन्सरेबल टू द पीपल ऑफ गोवा, वी आर आन्सरेबल टू आर पीपल ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी.
सभापती रमेश तवडकार हांच्या नावान व्हॉट्सॲपाचेर फेक आयडी तयार करून गोयच्या आमदाराकडल्यान पयशे मागपाची घडणूक मुखार आयल्या। हे विशीं सभापतीन काणकोण पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या। आपणे कोणाच कडेन पयशांची मागणी करूंक ना तर कोणे तरी हे मुद्दाम केला अशें सभापतीन स्पश्ट केला। जे कोणे हो कट रचला ताचेर बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी सभापतीन केल्या। फाटले 2-3 दीस म्हज्या लक्षांत आयलें की कोणे तरी म्हज्या नांवाचेर फेक आयडी ओपन करून आनी वॉट्सअप मेसेज धाडून गोंयभरांतले आमचे जे आमदार आसात, मंत्री आसात, तांकां हांव पयशे मागता अशा प्रकारचो विशय करून तांचे कडेन पयशे मागपा संदर्भांत विशय फाटल्या 2 दिसां चालू आशिल्लो। अनेक आमदारांनी म्हाका फोन केलो आनी मागीर ताणें ज्यो कांय मेसेजी आसात त्योय म्हाका धाडिल्ल्यो आसात। त्या लक्षांत आयलें कोण तरी म्हजें नांव बदनाम करपाक किंवा म्हज्या नांवाचेर पयशे घेवपाक सोदता। ही गजाल आमच्या आमदारांक आनी हांकांय लक्षांत आयली। ताणें म्हाका लगेच तांकां सुचनाय केल्यो आनी तातूंतल्यान आज हांवें सकाळी फुडें आमच्या काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर एक अननोन कंप्लेंट दिल्ली आसा, तशेंच सायबर क्रायमाक सुद्दां हांवें कंप्लेंट दिल्ली आसा। त्यामुळे हाची नोंद जी आसा न्ही सबंद गोंयभरांतले जे आमचे वेलविशर आसात, हितचिंतक आसात, आमदार आसात, मंत्री आसात आनी घेवची। 20 खात्यान जांबोली मोले हांगासर रस्त्या कुशीक खणून दवरिल्ल्या खड्ड्यांत पडून एकल्याक मरण आयलें। आयतारा सांजे हो प्रकार घडलो। राजू भट अशें मरण आयिल्ल्याचें नांव आसा। राजू भट आयतारा सांजे मोले बाजारांतल्यान आपल्या घरा वयतालो। जांबोली मोल्या अंतर्गत रस्त्यावेल्यान घरा वयतना मुखारल्यान गाडी येता म्हणून राजून आपली स्कूटर कुशीक घेतली। इतल्यानूच तो खड्ड्यान पडलो। मुखार खड्डो आसा हाची ताका कल्पनाच नासली। वीज खात्यान भुंयगत लायटीच्यो केबली जोडपा खातीर आयतारा सकाळ फुडेंच हो खड्डो खणून दवरिल्लो खंय। काळखान ताका हो खड्डो दिसलो ना। कंत्राटदाराच्या बेजबाबदारपणाक लागूनच राजूक आपलो जीव वगडावचो पडिल्ल्याचे लोक उलोवन दाखयतात। ह्या अपघाता उपरांत लोकांनी बरोच बोवाळ घातलो। तशेंच लुकसाण भरपाय म्हणून 15 लाखांची मागणी केली। लुकसाण भरपाय मेळना तो मेरेन खूब ताब्यात घेवचें ना म्हणून लोकांनी सांगलें। ताका लागून तणावाची परिस्थिती निर्माण जाली। उपरांत पुलिशेन मध्यस्थी करून कंत्राटदाराक 10 लाख रुपया दिवपाक राजी केलो। बड़ा 12 बजे 1 बजे इधर है, सुबह 6 बजे से इधर है हम लोग। आता करते क्या आते हैं? यो बॉम्बे से आया। किधर से आ तू? लेकिन मशीन किसका है? उसी का बाद में काम कितना टाइम लगेगा? कॉन्ट्रॅक्टर कितना टाइम लगेगा? तशें न्ही, आमकां कोण जायो, मेन जाय तो सब जायो। डिपार्टमेंटली कोण जायो, सब कॉन्ट्रॅक्टर तुम्ही त्याला सांगला बारीक लोकांक मोले हांगा आसा जे जाग्यार राती एक अपघात जाला आणि त्या अपघातात जांबोलीचो राजू भट म्हणून एका मरण आयलें। म्हणजे रस्त्यार जो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान खड्डो खडलेलो त्या खड्ड्यांक तेजी स्कूटर पडोवन तेजी तकली ते फातराचेर आपटली आनी तेका जेन्ना हॉस्पिटलान येलो तेन्ना तेका बांबोळी हांगा वाटेर वयतना ओल्ड गोवा हांगा मरण आयलें। आनी दुसरी म्हळ्यार दुसरे दिसाक जेन्ना सगळी वार्ता सबंद गांवांक मोले गांवांत पसरली तेन्ना मोठ्या प्रमाणान लोक एकठांय जाले आनी तेंच्यांनी सकाळी त्या जे घटना घडली त्या जाग्यार गेले आनी लोकांनी
संबंदीत जे वीज खात्याचे अधिकारी आसा तांकां कॉन्ट्रॅक्टरां आपोवपाची मागणी केली. लोकांचो जमाव वाडटा तो पळोवन पुलीस निरीक्षक सगूण सावंत आपले फौजफाटे आसा थंय गेले आनी तेणी ते लोकांक शांत रावपाची हे केले आनी तेणी मध्यस्थी करून कॉन्ट्रॅक्टरां मदीं हाडून कॉन्ट्रॅक्टरांनी तेंचे मदीं चर्चा करून दिली. लोकांनी तेंची एक अत्यंत गरीब आसल्या कारणान लोकांनी तेंची कुटुंबियांक आर्थीक कितें मदत मेळची म्हणून तेणी 15 लाखाची मागणी केली. 15 लाखाची जेन्ना मागणी केली तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर आयकलो ना. तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान लोक खवळ्ळे, लोक सामके संतापले आनी त्यांनी 10 लाख आपूण दिता म्हणून सांगलें. जे जाग्यार 5 लाख कॅश दिता आनी 5 लाख 2 दिसांनी दिता अशें सांगलें. तेन्ना तरी लोक आयकोपाक तयार नासलेले. तूं बरोवन दी म्हणून ते बरोवपाक दिवपाक तयार ना. तो म्हणटा आपली JCB आसा हांगा, JCB हांगा आसा आनी पयशे तरी आपूण व्हरता JCB अशें सांगलें. आनी 5 लाख तेणी ताका तेंचे कुटुंबियाचे सुवातीन 5 लाख केल्ले आसले केले आनी आतां 5 लाख ताका इन कॅश 2 दिसांनी दिवपाचे आसा अशें सांगलें आसा. जेन्ना अंत्यसंस्कार करपाना जो पर्यंत आमकां भरपाय मेळना तो पर्यंत अंत्यसंस्कार करपाना म्हणून सांगलेले. आतां तेंच्यांनी जेन्ना लोक सगळे शांत जाले, भरपाय दिली, तेन्ना आज अंत्यसंस्कार राजू भटचो जाल्लो आसा. आनी हेजे खातीर जे हांगा स्थानीक पंचायत मंडळान वर्चस्व घेतलेले आनी ग्रामस्थांनी त्या खातीर सगळ्यांनी जावं संबंदीत पुलीस अधिकारी यांनी वर्चस्व घेवन हें काम जे तांकां नुकसान भरपाई मेळोवन दिवपाची ती दिल्ली आसा अशें कळ्ळां. गोमंतक TV खातीर मोलेंच्यान एकनाथ खेडेकर. गोंय, दमन आनी दिवचे पयले मुख्यमंत्री दयानंद उर्फ भाऊसाहेब बांदोडकर हांची आयज 12 ऑगस्टाक पुण्यतिथी. त्या निमतान गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत मंत्री, आमदारां सयत हेर गोंयकारांनी भाऊसाहेब बांदोडकर हांकां आर्गां ओंपलीं. गोंयच्या भल्या खातीर, गोंयच्या उदरगती खातीर कितलीशीं पावलां मारिल्लीं आनी त्याचे फळां जीं आसात ते आज खास करून बहुजन समाज ते आज साधनाक मेळिल्ले आसा. आनी हांव सातत्यान म्हणत की आजचो युवा तरणाटो जो आसा त्या तरणाट्याक खास करून म्हज्या ह्या अंत्रूज म्हालान जी शिक्षण संकुलां जीं आसात ती शिक्षण संकुलां त्याच्या दूरदृष्टी नेत्याच्या संकल्पनेंतल्यान त्या फर्मागुडेच्या टेकडेचेर खूब एक जागृती जाल्ली आसा. परंतु भाऊसाहेब बांदोडकराचे मन, भाऊसाहेब बांदोडकराचे जे विचार जे आसा ते आचरणांत येवप तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी म्हणूनच तेजो इतिहास समजून घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कांय गोष्टी माझे वडील उलयताले की तेंचे अनुभव, कारण ते तेंचे कॅबिनेटीन मंत्री आशिल्ले, की तेंची विचारधारा कारण आमकां कोणाक ते खंयचे कशे ते आसतले कितें सांगतले. इवन आयज जुवारी सारकी व्हडली इंडस्ट्री हाडपाक तेन्ना तेंचो वांटो आशिल्लो. आनी बरें दिसता की आयज तुमचे मदीं हांगा येवन हांगा तांकां हें करपाक आमकां संदी गावली. आयज त्याच वाटचालीचेर बाब दाजी आमचो वेगळ्या तरेन विकास ह्या एक मॉडर्न विजन घेवन ते फुडें सरले आनी सरकाराचो तांकां पूर्ण पाठिंबो आसलो आनी ते फुडें व्हरपाक आमी सगळे तांकां तेंको दितले. आमचे सगळ्यांत लाडके नेते पयलींचे भाऊसाहेब बांदोडकर हांची आज पुण्यतिथी आनी वर्सान वर्स आमी सगळे कार्यकर्ते हांगा जयंतीक आनी पुण्यतिथीक येवन तांकां एक मान दवरतात, फुलां घालता आनी आमी सगळे जाणां भाऊसाहेब बांदोडकर हो गोंयचो खरो शिल्पकार अशें म्हणटात. आनी आज जे आमी
शाळा पळयता जाल्यार खुबश्यो गोश्टी पळयता. म्हणजे त्या काळार पसून शाळा कित्याक इम्पॉर्टंट आशिल्ल्यो आनी गांवांनी शाळा ओपन करून आमच्या भुरग्यांक शिकोवन म्हणजे आज ते एक लेवल तांणी हाडला. ताच्या खातीर म्हाका दिसता की आज सगळेच गोवावासी नाजाल्यार गोंयकार तांकां अजून त्याच आदारान पळयता, त्याच हातून पळयता आनी त्या खातीर वर्सान वर्स आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसूं नाजाल्यार बाकीचे अन्य लोक आसूं तांकां एक नेतो म्हणजे अजून जाका अजून आमी मानतात. भाऊसाहेब बांदोडकरांची स्मृती जागवण्याचा हर प्रकारे प्रयत्न आम्ही करत असतो. ते गोव्याचं भूषण होते, देशाचं भूषण होते. गरिबांचं कल्याण करणं, शेतकऱ्यांचे प्रश्न सोडवणं, मूळ मुणकार इत्यादींना हक्क देणं आणि सगळ्यात महत्त्वाचं म्हणजे शिक्षणाचा प्रसार करणं, क्रीडा कौशल्य यामध्ये मुलांना प्रोत्साहन करणं वगैरे वगैरे कामं त्याच्या हातून झाली. तर अशा ह्या भव्य दिव्य व्यक्तिमत्वाचा योग्य तो सन्मान राखायला हवा या हेतूने पेडणे तालुका विकास परिषद किंवा विकास परिषद जी आमची संस्था आहे आणि त्याच्यामार्फत आम्ही या उपक्रम करत असतो. भाऊंच्या स्मृतीप्रित्यर्थ तुम्हाला माहीत आहे, भाऊंच्या कृपा आशीर्वादानेच मी आमदार झालो, त्यांच्या पावलावर पाऊल ठेवून कार्यरत झालो आणि आजवर जे मोठे यश मला लाभलं विविध क्षेत्रामध्ये त्यामागे भाऊंचा वरदस्त आहे, त्यांची कृपा आहे असं मानतो. जुलै ह्या दिसा मिरामार आशिल्लो फूटब्रिज महानगरपालिकेन धोकादायक आशिल्ल्यान काडिल्लो. मात 12 दीस पुराय जावन लेगीत ह्या फूटब्रिजाचें सामान फूटपाथार तशेंच दवरिल्लें आसा. हो ब्रिज काडून रस्तो येरादारी खातीर उक्तो केलो खरो, पूण उरिल्ल्या सामानाची जापसालदारकी कोणाची असो प्रश्न थळाव्यांनी उप्रासला. जाल्यार ह्या ब्रिजा लागसार आशिल्ल्या शारदा मंदिर विद्यालयाची विद्यार्थी ह्या फूटपाथा वयल्यान यो वच करतात. देखून फूटपाथार दवरिल्ले ब्रिजाचें सामान बेगोबेग काडटले अशें महानगरपालिकेचे महापौर रोहित मोन्सरात हांणी सांगलां. Sir, there is a footbridge is dismantled at Sharda Mandir Miramar, and what is the next step of CCP is now what going to do of that material? See, now basically, what we had done is we had sanctioned the amount for demolition, removal of the bridge. What was within our sanctioning power. So now we have sent the file basically to get a legal opinion for removal and auctioning of the material. Okay. See, because we want to take utmost care. No, nobody should steal the material or any of those kind of things also. Yeah. So I've told the commissioner to take care and to follow procedure. So now to move that thing, we have forwarded one file. Once it comes back from our senior advocate saying it is okay, we will move the thing. And we will conduct an auction later. Any time frame is given to the advocate? How many days it will come? See, he is our CCP, one of our senior counsels. So as per his thing, whenever he gets to the file, we will think. So I want to get it at least by this week. I want to get his opinion. Yeah. And if the opinion is positive, we will move it and tender the thing. He gets to the file, we will think. So I want to get it at least by this week. I want to get his opinion. Yeah. And if the opinion is positive, we. आम्ही असा मिरामार हांगासर शारदा मंदिराच्या देगेर सगळ्यांकूच खबर आसा की कांय दिसा पयलीं हांगासर जो फूट ब्रिज आसलो तो डिसमेंटल केल्लो आनी हो 1.5 करोड खर्च जो फूट ब्रिज केल्लो तो व्हायट एलिफंट जाल्लो तो डिसमेंटल करून अशा पद्दतीन हांवें पासून पोवता फुटपाथीचे थंयचे जे आसा सामान एक्स्ट्रा ते दवरलेले आसा. कॉन्ट्रॅक्टरान आपलें काम केलें डिसमेंटल करून दवरपाचें जें काम आसलें ते कॉन्ट्रॅक्टरान आतां फुडें ह्या मटेरियलाचो कितें करतले हो प्रश्न जो आसा हो CCPचो आसा. हे मटेरियल फुटपाथार दवरल्या कारणान हांगासर जे ट्युरिस्ट येतात किंवा लोक वयतात जो फुटपाथाचो यूज करतात तांकां त्रास जाता. फाटल्या जवळपास 10-12 दीस जाले हे मटेरियल अशेंच पडून आसा. स्कूल स्टार्ट आसा, दनपार टायमार जेन्ना स्कुलाची भुरगीं सुट्टा तेन्ना हांगासर ट्राफीक जाम जाता. स्कूल असल्या कारणान ट्राफीक सुरू जावपाक लागून हो बेगीनाच बेगीन डिसमेंटल करून रस्तो ओपन करून दिल्लो. ट्राफीक चालू आसा पूण जे मटेरियल जे पडला
ते अजूनय तशेंच आसा. ह्या मटेरियलाचे फुडें कितें जातलें हेचे डिसिजन कोण घेतलो हो प्रश्न आसा. सेंटर ऑफ द सिटी जेन्ना म्हणटा आमी, मिरामार एक बीच आसा, बांदोडकर मुख्यमंत्री बांदोडकर यांची समाधी आसा, पर्रीकर यांची समाधी आसा, हे पळोवपाक ट्युरिस्ट येता. आनी जेन्ना अशे वेगवेगळे पर्यटक येता तेन्ना हो असो डिसमेंटल केल्लो पूल पळोवपाक म्हाका दिसता तांकां आवडचें ना. गोव्याची एक इमेज घेवन हे लोक येतात. हांगासर जे बेसमेंट आसा तेचें काम सद्या चालू आसा, ते काडपाचें काम चालू आसा, जेका लागून गाडयो पार्क करपाक मेळट्यो. पूण ही जी दिरंगाई जाता म्हणजे जे लेट जाता काम करपाक, ते काम मातशें फास्टाग जावपाक जाय आनी ती जबाबदारी जी आसा ती कोणें तरी घेवपाक जाय. अश्यो अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. चवथीक लागून रेल्वेंतल्यान प्रवास करप्यांचो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. देखून रेल्वे अधिकाऱ्यांनी 3 सप्टेंबर ते 19 सप्टेंबर मेरेन लोकमान्य टिळक टर्मिनस आणि मडगांव जंक्शनाच्या मेरेन खाशेली रेल्वे चालू करपाची घोषणा केल्या, अशी माहिती कोकण रेल्वेचे उपसरव्यवस्थापक बबन घाटगे हांणी दिल्या. Due to heavy rush during this coming weekend, Konkan Railway, in coordination with Central Railway, has decided to run a special train between Lokmanya Tilak Terminus and Madgaon. This train number 01149, it will leave Lokmanya Tilak Terminus at 21 hours on Thursday and Saturday, that is on 15th August and 17th August, and it will reach Madgaon the next day, that is on 16th and 18th. The train number 01150 between Madgaon to LTT will leave Madgaon at 11 hours on Friday and Sunday, that is on 16th August and 18th August, and reach Lokmanya Tilak Terminus on same night at odd 40 hours. This train will have around 21 coaches and will stop at Thana, Panvel, Pen, Roha, Mangav, Veer, Khed, Chiplun, Savarde, Sangmeshwar, Ratnagiri, Adavli, Vilavde, Rajapur, Vaibhavadi, Nandgaon, Kankavli, Kudal, Savanpadi, Thibim and Karmali station. Besides this special train, because this Ganpati festival is on now, so there's a lot of demand for special trains. So in coordination with Central Railway as well as Western Railway and Southern Railway, Konkan Railway is planning to run special trains between Mumbai Central to Kur, then Mumbai Central Savanpadi, Mumbai Central, then Bandra Terminus, Kudal Bandra Terminus, Ahmedabad, Kudal Ahmedabad, then Vishwamitri, Kudal Vishwamitri, Ahmedabad, Mangalore Junction, Ahmedabad, LTT, Ratnagiri, LTT, Pune, Ratnagiri, Pune, and Ratnagiri, Panvel, Ratnagiri. On these routes, special trains will be run between 3rd of September till 19th of September. 19th of September. So I request all the passengers and especially these Chakamanis who are coming for Ganesh festival to avail these special services. सोमारा पर्वरी उड्डाण पूल बांदकामाच्या फाटभुंयेर तात्पुरते रस्त्यांचे डायव्हर्जन केल्ले आसा. ट्रॅफिक पुलिसांनी बांदकामा वेळार येरादारी कशा पद्दतीन सुरळीत करपाक शकता हाचो ट्रायल रन घेतलो. जे डायव्हर्शन केला ते एलिवेटेड कॉरिडॉर येता हांगासर, तो कन्स्ट्रक्शन करपाक हांगासर जे डायव्हर्शन केला ते टेम्पररी डायव्हर्शन केला पळोवपाक कशें डायव्हर्शन केल्या उपरांत खंय ब्लॉक जाता, खंय ट्रॅफिक जाम जाता, कितें आहा तें दोन आमी तेवटेन सर्वीस रोडाचेर ट्रॅफिक डायवर्ट केला, हेवटेन सर्वीस रोडार घातल्या आनी हांगाच्यान तुमी पळोवंक शकता हे गाडयो ज्यो येता पळय ते सर्वीस रोडा हांगासून सर्वीस रोड येता, हांगासून आतांचो रोड बंद केलो, पेट्रोल पंपा कडेन फुडल्यान बंद केला रोड, थंयच्यान सगळ्यो सर्वीस रोडाच्यान अश्यो पणजे वयता त्यो गाडयो हटेनच्यान सोडल्या. म्हापशा ट्रॅफिक म्हापशा आहा पळय व्हडल्यो गाडयो आहा पळय त्यो डायवर्ट केल्या खरासवाडाच्यान, थोड्यो गाडयो डायवर्ट केल्या बिचोलेच्यान, साखळेच्यान, थोड्यो फोंडाच्यान वयता. बिचोलेच्यान फोंडाच्यान सावथाक वचपाच्यो गाडयो डायवर्ट केल्या, करासवाड्याच्यान डायवर्ट केल्या, इतल्यो गाडयो हांगा डायवर्ट केल्या. आनी आमी पळयता फॉर हे टेम्पररी कशें फ्लो जाता तो ट्रॅफिक. स्मूथ जर ट्रॅफिक फ्लो जालो जाल्यार दे वील गो अहेड फॉर ना हे आयच्या दिसा पळोवपाक लागून टेम्पररी दवरला. समज जर फ्लो बरो जालो जाल्यार दे वील गो अहेड विथ द सेम आज सांज मेरेन आहा ते रात मेरेन टील नायट फुल डे इट इज 24 hours.
सो सकाळची 6च्यान आतां रातची 12 मेरेन चलतलें. म्हणजे करजवाड्याच्यान सगळे स्टाफ करजवाड्याच्यान व्हडले गाडयो डायवर्ट केल्या. सो आतां हांगासर व्हडले कंटेनर्स बी तुमकां दिसचे ना. कंटेनर्स व्हडले येना हांगासर. सो ट्राफीक फ्लो स्मूथ आहा. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.